तेजे कडेन आनी ती अनावन्स करता तिका कितें कितें म्हणूंक लागलो कमिटीक कितें म्हणून देवीचें नांव घेतलो त्या देवीचें नांव घेतलो कितें तेची देवीचें म्हाका लक्षांत येना भवानी आसा अशें तो तुमच्या मेंटल पावूंक लागलो तिका कमिटीक गाडी घालूंक लागलो मागीर ते अनावन्स करता प्रोग्राम जालो तिका कितें म्हणून ते कितें जालें म्हणटालो तेच्यान पुलीस येयले पुलीस ताका येयले अशें जालें आनी ते कितें ताका घट धरपाक अशें गेले तेणी ते सुरी काडली कोणाक घट धरपाक तेका आतां जो म्हणटालो ताका आतां व्हरपाक लागलो देखून तो असो मस्ती करता बोवाळ करता म्हणून स्टेजीर वयता भुरगीं आहा म्हणून ताका व्हरपाक येता ताणें सुरी काडली सुरी काडून हल्लो केलो तेणी हाजेर पुलिसाचेर एक सुरी तेजेर हांगा ओडली पोटा कडेन एक हातीचेर ओडली दोगां जाणांक इंजर्ड केले आनी एक फाटल्यान तेणी ओडली तितक्यान रगता व्हांवून मागीर ते बाकीचे पुलीस येयले धरपाक ताका धरले पुलीस सारके तो आयकनालो असो म्हाका दिसता तो असो मेंटली तो दिसता कारण तेणीन असो हल्लो केला कारणाचेर पुलिसाचेर म्हणजे तो आतां आयकतले कितें तरी तेणें ड्रग्स बी कितें ओडला अशें कितें तरी तेजें सुरी घेवनूच भोंवतालो तर हय तेजी सुरी आपली बॉल्सांतली काडली सुरी काडली तेणी कांयच प्रॉब्लम नाशिल्लो तितक्यान पुलिसान ताका अरेस्ट केलो आयकनासलो एक 5-6 जाणां पुलिसांक आयकनासलो ताका मारून हाडून ताका घेवन गेलो फुडें आतां ते इन्वेस्टिगेशन करता तेज्या वांगडा आनी एकटो कोण आसलो म्हणटा तो अजून आयडेंटिफायड जाता फुटेज घेवन आतां घेवन गेला दुसरो तो कोण 2 जाण आसले ते अशें ते म्हणटा पुलीस 2 जाण आतां फुटेज घेवन गेला 2 जाण जॅकेट घालून आसलो म्हणटा तो फुटेज अजून तेजी घेवन गेला पळय सध्या आम्ही पावले आसा म्हापसा बोडगेश्वर देवळाकडे म्हापसा बोडगेश्वर देवळाकडे येवपाचें कारण म्हणजे जस्ट आतांच आमकां थोडोच वेळ जाला हांगासर एक खबर कळ्ळ्या की हांगासर एक अननोन पर्सनान कमीत कमी 3 पुलिसांचेर सध्या सुरयेन हल्लो केलो आसा अशी इन्फॉर्मेशन सध्या आमच्या मेरेन पावली आसा हेची पुराय अपडेट जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमकां कळ्ळें की एक जो अननोन पर्सन आसा पळय हो खंय तरी मेंटली इल आसलो एक पिसो आसलो खंय तरी आनी तो खंय तरी ह्या जात्रेन हांगासर जात्रा चालू आसा पळय त्या जात्रेन हांगासर भोंवतालो जेन्ना जात्रा चालू आसली जेन्ना स्टेजीचेर काही प्रोग्राम चालू असलो त्या प्रोग्रामाक तेन्ना तो थंयसर बोवाळ घालूंक लागलो आणि खूप वेळ जालो हो मनीस आसा पळय हो हांगासर जात्रे कडेन बोवाळ घालतालो ही गोष्ट जेन्ना लोकलांक कळली तेंच्यांनी तुरंत थंय पुलीस जे आसले पळय तांकां पुलिसांक सांगली पुलीस रोखडेच थंय घटनास्थळी येयले ताका धरलो आनी ताका व्हरपाच्या मार्गाचेर आसले जेन्ना ताका धरपाक जेन्ना पुलीस गेले त्याच टायमार तेन्ना आपल्या आंगार जी सुरी आसली पळय ती काडली आनी सपासप 3 पुलीस आसले पळय त्या 3 पुलिसांचेर तेणें वार केल्लो आसा काही पुलिसाच्या पोटाक लागला तर काही एका पुलिसाच्या त्या हातीक मारला सुरी ओडलेली आसा तर एकल्याच्या गळ्याकडे हांगासर ओडली आसा अशें करून 3 पुलीस हेतून सध्या जखमी जाल्ले आसा आणि त्यांची ट्रीटमेंट सध्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत 3 पुलिसांची सध्या चालू आसा जेन्ना पुलिसांक ही गजाल सारकीच कळली की हो एक पिसो आसा म्हणून ताका मनशाक तेंच्यांनी धरलो आणि तेंच्यांनी गाडयेन घालून सध्या म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर सध्या हाडलो आसा आता हो जो मेंटली जो इल जो मनीस आसा पळय तो सध्या म्हापसा पुलिसांच्या कस्टडीन आसा आणि आता थोडोच वेळ जाला आमकां अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की आता ताका थोड्या वेळान म्हापसा मेडिकलाकूच सध्या व्हरतले जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां ह्या जो सुरयेन हल्लो जाला पळय 3 पुलिसांचेर जितली मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले त्याच प्रमाणे हांगासरले जे देवळाचे जे अध्यक्ष आसा पळय आनंद बाईटकर आमी त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवया की एक्झॅक्ट हांगासर जात्रेक जाले पळय ते कितें जाल्ले कोण तो मनीस जो सुरयेन हल्लो केलो पळय तो कित्या खातीर ताणें हल्लो केलो ही पुराय कितें अपडेट आसा पळय ती आमी अध्यक्षा कडल्यानूय जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करूया अशीच अपडेट तुमकां आमी जे 3 पुलिसांचेर जे सुरयेन हल्लो जाला तेच्या बद्दल दीत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।